आयज आमी ई प्रेस कॉन्फरन्स अर्जंटली घेवपाचें कारण म्हटल्यार गव्हर्मेंटान एक नोटिफिकेशन केलां, पंचायतीक धाडलां. नोटिफिकेशन पयलींचें, पूण आतां पंचायतीक धाडलां फॉर इम्प्लिमेंटेशन. पण हितून जालां कितें, जरी तर तें नोटिफिकेशन इम्प्लिमेंट करीत जाल्यार अशें दिसता आख्खें गोंय अर्बनायज करपाक सोदता गव्हर्मेंट. आमचे इन्फ्रास्ट्रक्चर ते कांयच पडलेलें ना, उदकाची सोय कितली जालेली आहा ती पडलेली ना. तांकां जाय फकत सामकें आख्खें गोंय हें करपाचें, अर्बनायज करपाचें, सो दॅट दे गेट मोर FAR आनी मोर मनी फॉर देमसेल्फ. आतां हेजेर आमी हें करपाक प्रेस आमचे मदें आहा, आमचे पक्षाचे स्पोक्स पर्सन एडवोकेट अमित पालेकार, मागीर आमचो सालिगांव ब्लॉक प्रेसिडेंट अतुल नायक, मागीर अनिल पेडणेकार कोलवरी ब्लॉक प्रेसिडेंट, आनीक शामील वळवयकार, आनीक सागर साळगांवकार जो जावन आसा आल्दोनाचो वर्किंग प्रेसिडेंट. तर हांव आतां मागतां एडवोकेट अमित पालेकाराक ताणें फुडें हेजेर म्हायती दिवची. खंय ना खंय तरी आज भारतीय जनता पार्टीच्या गोंयच्या सरकाराची जर वाटचाल आमी पळयत जाल्यार एक गजाल दिसूंक लागल्या की दीस गव्हर्मेंट हॅज बिकम गव्हर्मेंट फॉर करप्शन. ऑफकोर्स ते आशिल्लेच तांचे BJP's मिडल नेम इज करप्शन. बट गोंयांत एक रियल इस्टेट स्कॅम जे चालू जाला, बी लँड कन्वर्जन आसूं किंवा बाकीचे जे विषय आसा ते आसूं, पण ज्या तरेन एक स्लोली अँड सिस्टमॅटिकली गोंयचे गांवांची डेमोग्राफी जी आसा ती डिस्ट्रॉय करून ज्या तरेन हो सरकार खंय ना खंय तरी गोंयकारांक त्रासान घालपाक सोदता, गोंयकारांच्या कानान घालपाक सोदता, ताजेर आज उजवाड घालपा खातीर प्रेस कॉन्फरन्स आसा. म्हाका दिसता आमी 2-3 दिसां पयलीं स्टेटमेंट पळयलो चीफ मिनिस्टराचो, ताणें सांगिल्लें की मुणकार जे विशय आसा ते विशय मुणकारांचे आसा ते आपण डिसेंबर 2026 पर्यंत सोंपयतलो म्हणून. 10 वर्सां तुमचो सरकार आशिल्लो, बहुजन समाज जे चडशे मुणकार आसा, बहुजन समाजाचे घटक आसा, तांच्या कानान घालत आसा तुम्ही 10-12 वर्सां जाली. So you've been fooling all the people all the time for last more than a decade, and you want to do it certainly up to 2026 because of सारखे आसात तुझे, because after 2026 तुमचं सरकार उरचो ना हाच्या बद्दल डावट आसपाक जायना कोणाकी. पण हे बहुजन समाजाक ज्या तरेन कानान घालपाचो प्रयत्न हो सरकार करता ताचोच आनी एक जो आमकां विशय दिसून आयलो तो म्हणजे अर्बनायझेशन ऑफ विलेजीस. आमकां एक कॉपी मेळ्ळ्या which is sent by डायरेक्टर ऑफ पंचायत गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा 26/5/2026. ही जी आसा ही सगळी पंचायतीक गेल्ली, म्हणजे गोंयच्यो ज्यो पंचायती ज्या अफेक्टेड आसा ह्या नोटिफिकेशनाची तांकां गेल्ली. तर नोटिफिकेशन इज डेटेड 30/1/2020. आता हे नोटिफिकेशन कितें म्हणटा, दिस इज व्हेरी शॉकिंग बिकॉज अर्बनायझेशन जे आसा त्या वेळारूय लोकांनी ऑब्जेक्शन काडले आणि आमकां दिसता हा विषय सुरवात जालो सांताक्रूजान, कित्याक आमकां सांताक्रूज विलेज PDN घालची न्ही म्हणून आमी ऑब्जेक्शन हाडिल्लें आणि ते सक्सेसफुली जाले, ते एजिटेशनूय सक्सेसफुल जाले. आणि आज जर आसा जाल्यार हळूहळू गोंयच्यो विलेजी ज्यो आसा, ज्यो सराउंडिंग सिटीज आसा, ज्यो PDA अंडर ना, तांकां खंय ना खंय तरी एक सिस्टमॅटिक स्कॅम करून पयली अर्बन विलेजीस म्हणून डिक्लेअर करून तांकां खंय ना खंय तरी ODPन घालप. आणि जे स्कॅम गोंयांत चल्ला, PDAs इन डिफरंट पार्ट्स ऑफ गोवा, कशे तरेन लँड कन्वर्जन चल्ला ते आमी पळयलां. वेदर इट इज नॉर्थ गोवा PDA आसूं, LGPDA, तालिगांव, पणजे, कसलेय जे PDA आसा तातूंतल्यान कशे तरेन स्कॅम चल्ला ते आमी पळयलां. कशे तरेन ज्यो विलेजीस BP1, BP2 म्हणून आशिल्ल्यो, वेर इज FAR इज 0.6, 0.8 आशिल्लो, तो कसो वाडोवन 200 दिवप, 180 दिवप, 150 दिवप, हे कशे तरेन जाता ते आमी पळयलां. TDR सेल ऑल्सो आमी पळयलां. पण हे जे नवे स्कॅम आसा दिस इज अंडर द रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट हे आसा. आय विल रीड आउट द नेम्स ऑफ द विलेजीस which are getting affected by this. हे जे नोटिफिकेशन आसा ते गोवा लँड डेव्हलपमेंट अँड बिल्डिंग कन्स्ट्रक्शन रेग्युलेशन 2019 या एक्टा अंडर आसा, which means obviously it connects to land development and land urbanization and land utilization. आता आतली जी गांवां आसा, पहिलो प्रश्न म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकारांक ज्या आमी ह्या गांवांची जी नांवां आसता त्या गांवकारांनी वचून आपल्या पंचायतीक विचारचो पडटलो की हे जे तुमकां लेटर आयिल्लें अबाउट गिविंग देअर कमेंट्स ऑन मेकिंग दिस और डिक्लेअरिंग दीज विलेजीस आर अर्बन विलेजीस, हे तुम्ही हाजेर कितें जबाब दिला का म्हणून, आणि लोकांक या विशयाबद्दल कित्याक माहिती दिवंक ना, ग्रामसभेक किंवा जे नोटीस बोर्ड आसा हे कित्याक ते लागूंक ना, या विशयाचेर म्हाका दिसता लोकांनी प्रश्न करचो पडटलो. हांव नांवां घेता
for the benefit of Goa and Goans. Ramol village, Mandre, Morji, Parshe, Aldona, Anjuna, Korangut, Kandore, Kolware, Korle, Giri, Moira, Nerul, Penadefran, Pilen, Resh Magos, Saligaon, Salvador Dumon, Sioli, Sukur, Serula, Karapur, Onda, Bamboli, Kalapur, म्हणजे सांता क्रूज, चिंबेल, कुंभारजुआ, गोवा वेल्ला, जुआ म्हणजे म्हाका दिसता आयलँड सांदिस देवा, मर्क्युरी आगासे, मुर्डा जी मेरशे जाता, नावेली, बांदोडा, बोरये, खांडोळा, कुर्टी, मोडकय, ओरगांव, प्रियोळ, केवळा म्हणजे केवळा म्हणतात. मागीर शिकाली, कोट्टाळे, पाले, सांकवाली, शेल्डे आणि सावड्डे हांकां ह्या नोटिफिकेशन अंडर कवर करता. दिस नोटिफिकेशन पर्टेन्स टू डिक्लेअरिंग these villages as or notify these villages as urban areas. आता प्रश्न हो आसा की आज गोंयची जी डेमोग्राफी आसा, जी गोंयची डेमोग्राफी आमी पळयला, गोंयान वेरियस फेस्टिवल जाता, खंय ना खंय तरी म्हाका दिसता प्रत्येक जाग्याक एक म्हत्व आसता. जशें आमी जागोर म्हणलो की शिवोले म्हणटा, सांगोड म्हणले की आनी एक म्हणटा, आनी गोंयान जागोर जाता, फार्मां जाता, फेस्तां जाता, वेगवेगळी फेस्तां वेगवेगळ्या जाग्याचें म्हत्व त्याच्या फेस्टिवलाक कनेक्टेड आसा. आणि जेन्ना अर्बनायझेशन जाता ह्या विलेजीसांचो, तेन्ना जे गांवकारी असता, जे गोंयकार असता, जे ज्या गांवचे लोक आसा, मे इट बी मोर पर्टिक्युलरली कमिंग फ्रॉम बहुजन समाजाचे जे लोक आसा, ह्या गांवांनी वसल्यात. आज परिस्थिती आमी पळयल्या की ह्या गांवांची परिस्थिती, एक्सिडेंट जाता, रस्ते ल्हान आसात, पॉप्युलेशन वाडला, उदक सरकार दिवपाक शकना 2 वरां वयर, एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन, शेतां पुरयली वता. आज गांवांची कंप्लीट डेमोग्राफी खंय ना खंय तरी अर्बनायझेशन जावन चेंज जाता. आणि अशें आसतना सरकारान हो घाट घातला. दिस नोटिफिकेशन ऑफ 2020 दे वांट टू डू इट बिफोर दिस गव्हर्नमेंट एक्चुअली एंड्स देयर टेन्युअर इन 2026 बिकॉज तातूंतल्यान तांकां एक हीत साध्य करपाचें आसा. आनी अशें दिसूंक लागला की हळूहळू ह्यो ज्यो एरिया आसा, ज्यो सिटीच्या सराउंडिंग आसा, हांकां पीडीएन घालून हांचेर टीडीआर वाडप, हांकां हांगा ब्लेटंट इलिगल परमिशनां दिवप, ब्लेटंट कन्स्ट्रक्शन परमिशनां दिवप, हो हेतू आतल्यान असो दिसपाक लागला आमकां. जे लॉस जातले गोंयकारांक, लॉस ऑफ आयडेंटिटी, आज गांवांत गांवकारी शेणल्यात, आज गोंयान गोंयकार शेणल्यात. आणि गोंयान ज्या जागे निर्माण जाला, काल हांव ज्या जाग्यार गेल्लो मोयरा सारक्या गांवांत किंवा बाकीच्या गांवांनी आमी जेन्ना वता, आज मोरजे सारको जो गांव आसा, थंय आज गोंयकार कांय जाग्यांचेर गोंयकार दिश्टी पडना. ही परिस्थिती निर्माण झाली आसा. हळूहळू म्हाका दिसता ओल्ड गोवा आणि कालापरा मेरशे सारख्या गांवांनी हीच परिस्थिती जावपाची, कारण गांवकार जे आशिल्ले, जे ओरिजिनल त्या गांवचे लोक आशिल्ले, ते खंय ना खंय तरी शेणल्या. आणि दिस डिक्लेरेशन ऑफ दिस अर्बन विलेजेस इज नथिंग शॉर्ट ऑफ डिस्ट्रॉइंग द डेमोग्राफी ऑफ गोवा. अँड वी हॅव सीन दॅट जेन्ना एक ल्हानशा वॉर्डान 800 लोक जर आसता, 800 लोकांचो गोंयान एक नॉर्मल एव्हरेज वॉर्ड 400 ते 800 लोकांचो वॉर्ड, थंय जेन्ना तुम्ही एक 400 नवे फ्लॅट घालतले किंवा 200 नवे फ्लॅट घालतले, थंय 200 नवे फॅमिली येवपाक लागतले, ज्यो गांवच्यो आसना, कारण गोंयकार कॅनॉट अफोर्ड टू बाय दोज अपार्टमेंट्स इन एनी ऑफ दोज विलेजेस which are being sought to be destroyed by this notification. तेन्ना थंय इमॅजिन कर 100 to 2 धरले जाल्यार नियरली 200-300 नवे लोक तयार जातले. ऑन एन एव्हरेज 300 रावंक शकता. तेन्ना त्या गांवची डेमोग्राफी चेंज जातली. म्हणजे ज्या गांवांत समीर वळवयकाराक गांवकारी म्हणटालो, थंय मागीर कोण तरी आसतलो, नांव घेना पूण ताजो वेगळोच आसतलो, आनी समीर म्हणटाले हो कोण रे, हो केन्ना आयलो रे. ही परिस्थिती गोंयची जावपाची आसा आनी हें करपाक आज सरकार फुडें सरल्या. आज जे कमर्शियलायझेशन जाला, बेसिकली दिस इज ओनली टू मेक अ रियल इस्टेट स्कॅम. खंय ना खंय तरी हे लँड जे आसा, ह्या गांवांनी जे जागे आसा, जे आज मे बी ऑर्चर्ड आसा, जे आज सेटलमेंटान तांकां हळूहळू सेंट्रलायज सेटलमेंटान हाडप करपाचो हो प्रयत्न आसा. आनी दिस इज अ बॅकडोर एंट्री ऑफ अर्बनायझेशन ऑफ दीज विलेजेस. इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर जोर पडला आमी पळयला. आज मेसिटे सिग्नल आसूं किंवा गांवाचे रस्ते आसूं, खंयच्या खंय गांवांनी एक्सिडेंट जायत आसा. आनी हे कित्याक तर ट्रॅफिक वाडला, रस्ते तेदेच आसा. अशें आसतना भितर अर्बनायझेशन करून आनीक भर घालप, इज दिस जस्टिफायड इज अ क्वेश्चन विच गव्हर्नमेंट इज टू आन्सर. ट्रॅफिक मॅनेजमेंट आसूं, एनवायरमेंट आसूं, डेमोग्राफीक आसूं, कॉस्ट ऑफ लिव्हिंग जो आसा तो वाडत आसा. खंय ना खंय तरी आज आमी पळयला की गांवांतल्या लोकांक स्वताच्या गांवांत जागो घेवपाची आज परिस्थिती ना, ऐपत ना, म्हणून खंय ना खंय तरी पयस वचून ते आपलं ल्हान घर बांदतले म्हणून जागो घेवपाक लागल्या. आज अशी परिस्थिती जातली की म्हाका दिसता आमकां निमाणें खानापूर बी वचचें पडटलें. ही परिस्थिती गोंयकारांचेर हाडून सोडल्या सरकारान,
कारण गोंयान परिस्थिती उरची ना गोंयकारांक एक सादो फ्लॅट घेवपाची किंवा हो म्हजो फ्लॅट म्हजें घर हे सगळी फटींगपणां इमॅजिन करनाका की हे सगळें तुमकां सरकार करता म्हणून. अरे आज रियल इस्टेट स्कॅमस्टर हो गव्हर्नमेंट जो आसा हो तुमकां ही प्रॉमिसीस जी दिता आज गोंयकारांक ती फक्त फटोवपा खातीर दिता, कारण बॅकडोर एंट्री ऑफ दिस इज ऑलरेडी प्लॅन्ड इन द नेम ऑफ अर्बन डिक्लेरेशन ऑफ दीस अर्बन विलेजेस. अदरवायज देर वॉज नो नीड फॉर सेंडिंग दिस इन द मंथ ऑफ मे 2026. सो हे जो विषय आसा हो जर सरकारान हे फाटी घेतले ना आनी हे जो विलेजीस आसा हे विलेजीस आमी नांवां घेतल्या तुमकां आमी दिताय नोटिफिकेशन ताची नांवां आसा. ह्या प्रत्येक विलेजर्सां कडेन हांव मागता की काँग्रेस पक्ष आमी आज एक जी मशाल त्या दिसा पेटयल्ली की गोंय राखण करतले आमी गोंय रक्षण करतले म्हणून ती मशाल घेवन आमी गोंय वाचोवपा खातीर फुडें सरतले. सरकार जर नमते घेना ह्या विशयाचेर जाल्यार गांवां ब्लॉकाचे आमचे जे लोक आसा आमचे गोंयकार जे आसा प्रत्येक गांवाच्या लोकांक घेवन आमी पंचायतीचेर मोर्चा व्हरचो पडटले. आणि शेवट जो असतलो तो रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचेर, कारण दिस नोटिफिकेशन इज ऑफ रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट ऑफ कोर्स ऑफ भारतीय जनता पार्टी. This particular notification which is being brought in only to urbanize this villages आणि हे आमी खंयच जावपाक दिवपाचे ना. गोंयकारपण जर राखण दवरतले जाल्यार हाजेर आवाज काडचो पडटलो आणि लोकांचो आवाज म्हणून फुडें सरपाक काँग्रेस पक्ष बांदील आसा. टोटल कितले हा विलेजेस? हांव एक्झॅक्टली सांगतो. 56 न्ही? 56 टोटल 56 विलेजेस. आणि आमची सादे म्हणजे अशें जुवे म्हणजे आयलँड उरल्या ते डिस्ट्रॉय करपाक चल्ल्या ते जे उरल्या ते डिस्ट्रॉय करपाचे. इमॅजिन कर बांदोड्या सारको गांव बोरये बांदोड्या कांदोळ्या वचपाचे खंय कुर्टी मडकय हे सारके ल्हान ल्हान जागे जागा गोंयकार सादो एसटी ओबीसीच्या समाजाच्या लोकांची हांगा बारीक बारीक घरां आसा. पयर हांवें पळयलें 9 घरां 4 व्हडली व्हडली बांदले बावडे एकचे इल्लेशें घर ल्हान मदीं उरलां. ही परिस्थिती आसा गोंयकारांची आज. आज गोंयकार गोंयांत शेणला आनी गांवकार फाल्यां शेणटलो आनी हळू ते करतले की तोय घर ताका सोडचो पडटलो. अशी परिस्थिती करून दवरतले हे लोक जे आज रियल इस्टेट स्कॅमाच्या अंडर चालू आसा जे. चिंबेरची तो गार्बेज काम तुम्ही इश्यू काढले आता ते आसा ते गार्बेज तेंच्याकडे मॅनेज जायना. अर्बनायझेशन जाले जाल्यार आनी कशें? एक्झॅक्टली actually it is completely related. I missed the point. Thank you for allowing me to address this. जो विषय आसा गार्बेजीचो हो फक्त चिंबला पुरतो मर्यादित ना, हो फुल गोंयांत आसा. आज म्हाका दिसता जेन्ना सो मोटो रेट पेटिशन 2 of 2007 जेन्ना हायकोर्टान घेतिल्लें 2007 ते 2024-25 पर्यंत ते चल्ले. वेरियस डायरेक्शन्स वर इश्यूड टू पंचायत म्युनिसिपालिटी टू द सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट एव्हरीथिंग सगळे म्हणजे सरकारान जे जे एफिडेविट घाल्ले त्या पावण्याचेर सरकार खंय ना खंय तरी फेल जाल्लो आसा. As far as I know, when we went to complain about this to the pollution control board, आमका माहिती मेळ्ळा की हायकोर्टान डायरेक्शन्स इश्यू केल्या to already make a report of all this. So urbanization, when I am saying garbage generation जी गावांनी पहिली जाताली, जी garbage generation गावांनी जाताली ती very limited असताली, कारण आमच्या पर्सान आमका खबर आसताली आमचो वेट वेस्ट कसो डिस्पोज करप तो मागीर काय गावांनी एनिमल्साक दितालो, पोल्ट्री आसूं किंवा तुजे पिगरी आसूं कित्याक वतालो. आणि जो प्लास्टिक वेस्ट आसा तो कसो ना खंय तरी डिस्पोज जाता. इट वॉज नॉट गेटिंग जनरेटेड so much, but with the urbanization, with the amount of apartments and other city dwellings which have come and shifted to the villages, lifestyle is different. The plastic use, purchasing of their products is different, and that has led to immense pressure on garbage. Chimla is one of the example of it. Now imagine this is going to be the state of this now nearly kitlo villages 56 villages and ही परिस्थिती आतली. या 56 villages पंचायतीन कॅपॅसिटी आसा ती गार्बेज डिस्पोज करपाची. MRF म्हणून जे घालपाचे आशिल्ले ते कंप्लीट फेल जाले पंचायती. सो बिकॉज अर्बनायझेशन प्रेशर कम्स अप, आज तुम्ही सांताक्रूज पंचायत आसूं किंवा मेर्शे पंचायत आसूं, चिंबला पंचायत किंवा बाकीच्यो ज्या पंचायती आसा ओल्ड गोवा आसूं, हांचे कडेन कॅपॅसिटी ना ते डिस्पोज करपाची. they are so how are they going to manage this? So it is their duty as sarpanches आणि जो devolution of power जो आशिल्लो, government should think about devolution of power to local bodies. Now they are trying to take away that power in the form of urbanization and take it away to whom? To the government. So now centrally some government agency or urban development agency or PDA will decide what villagers want. Do you want this? Does Goa want this? गोंयकारांक हे जाय की आपलो गांव नश्ट जाल्लो, आपले गांवपण नश्ट जाल्ले, आपली देवळां भाटां बेसां चर्ची कॉपेलां नश्ट जाल्ली.
सिंपल चिमलाचीच गजाल घेत. कुशीक कॉपेल आसा, सायडीक देवूळ आसा, इल्लोसो मार्केट आसा, सायडीक स्कूल आसा. Yet the panchayat is failing to do it, and in fact, is the block development. He is a block president of BJP. If they can't do it to their own villages, how can they do it to the other villages? Why are they destroying Goa's villages? That हो मुखेल प्रश्न आसा आणि this is all connected to the smaller villages. ज्या जाग्यांचेर आज बहुजन समाज आज वसला. या गावांनी नावां जर वाचल्या ते तुम्ही पळयत जाल्यार म्हाका दिसता समीर बाब यू विल बी एबल टू टेल लायक तूं जर शांतिस्तेवाचें सांगतलो तूं कितें सांगूंक शकता तें सांग आनी बाकीचे लोक अमित बाब just come back. I'll take the question, let him answer. आमचे जो ॲडव्होकेट अमित पालेकरान जो विशय आज मांडलेलो आसा काँग्रेस पक्षातर्फे आमी हांगा सगळे प्रवक्ते बसलेले आसा. हांव सांगपाक सोदता की दिस इज व्हेरी व्हेरी सिरियस इश्यू. कारण आज आमी पळयता की ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान वेगळी वेगळी अमेंडमेंटां हाडून गोंय काबार केल्लेच आसा. आता हे अर्बनायझेशन ऑफ दीज विलेजीस तुमी जर नांवां वाचल्या तातूंत 56 आसा. तातूंत हांव तुमकां आमच्या मतदारसंघांतल्यो 3 विलेजी आसा. कुमारजो आसा, जुंय आसा आनी खोर्ली आसा. आणि दीज आर द विलेजीस ऑफ दीज आर द आयडेंटिटी ऑफ आमचे गोंयचे खरें म्हणजे अस्तित्व ह्या विलेजींनी आसा. आणि आज तुम्ही जर ते अर्बनायझेशन जर लादपाचो प्रयत्न करता फाल्यां ते विलेजीचे आयडेंटिटी विल बी कॉलेप्स. हांव बाकीचे गोष्टी आसा पळय ती मागीर इलेक्ट्रिसिटी शॉर्टेज ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, वॉटर शॉर्टेज, मागीर तुजे सिवेज इश्यू आसा तो वेगळो. पूण ताचे बरोबर आमची संस्कृती, गांवची संस्कृती, आज आमचो कुमारजेचो सांगोड, आमचो कुमारजेचो सांगोड इज आयडेंटिटी ऑफ अवर विलेज. तो आज गोंयभर जगभर प्रसिद्ध आसा. म्हणून काही जे विषय आसा पळय ते अशा पद्दतीन जर अर्बनायझेशन जालें जाल्यार गोंयचें अस्तित्व काबार. तुमकां सांगता सांतिस्तेव इज वन ऑफ द आय कॅन गिव यू वन एक्झाम्पल ऑफ अ विलेज जांच्यानी आपले गांव सांबाळा तो म्हणजे आमचो सांतिस्तेव. हांव त्या सांतिस्तेव गांवाक खरेंच वालोर दिता. हांव सदींच म्हणटा की आय कॅन गिव एक्झाम्पल ऑफ गांवचे जर गांवपण राखना जाल्यार सांतिस्तेव घरांनी. जाल्यार आज ते अर्बनायझेशन जर तुमी फाल्यां प्रत्येक ह्या 56 विलेजीस ज्यो तुमी आज नोटिफाय केल्ले आसा तातूंत फाल्यां व्हडल्यो व्हडल्यो स्टोरेजीस बिल्डिंगी येतल्यो. गांवचें अस्तित्व काबार जातलें. म्हणून हो सरकार म्हाका दिसता करपाक सोदता की हेंच्यांनी ते 39 आनी 17 अंतर्गत हो गोंय सोंपयलेच आसा. तो आज म्हाका दिसता सरकाराचो दोळो आसा हे विलेजींनी जे अर्बनायझेशन तांचो जो प्रयत्न आसा आज हे नोटिफिकेशन हाडून ताका म्हाका दिसता प्रखर विरोध करपाची गरज आसा. काँग्रेस पक्षान आमच्या गोंय राखण यात्राची घोशणा केल्ली आसा. ताचो एक उद्देश कितें आसा गोंय राखपाक आनी तातूंत म्हाका दिसता ह्यो विलेजीचो जी आयडेंटिटी आसा ते म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकारान हांव खास करून प्रेस मिडियांकूय वालोर दिता. कारण तुमी सदींच तुमचो जो म्हत्वाचो मुद्दो आसा तो सदींच गोंय राखपाचो. त्या खातीर आज म्हाका दिसता परत एकदा परिस्थिती येयल्ली आसा. कारण हे हाका आमी विरोध करपाक जाय. कारण नाल्यार आमचें गोंयचें अस्तित्व जें गांवांनी आसा खरें गोंयचें अस्तित्व गोंयपण तर आमकां कितें पळोवपाक मेळटा तें गांवांनी आसा तें जर उरतलें जाल्यार हे म्हाका दिसता अर्बनायझेशन आमकां हे विरोध करचो पडटलो अशें म्हाका दिसता. अमित बाब तुमी हेजेर उलयले पण मातशें हे फुडें हे करपाक अर्बनायझेशन म्हणलें अर्बनायझेशन तुमी म्हणटा PDA येतले जाल्यार प्रोजेक्ट्स येतले तांकां जाय ते येतले. सो पावर्स ऑफ पंचायत उरतली मागीर पावर्स ऑफ ग्रामसभा उरतली लोकांचो आवाज ग्रामसभान जाता तेजेर व्हॅलिडिटी उरतली. I think I touched that point when I said the devolution of power. जेन्ना आज पंचायत as licensing authority आसा. Panchayati are not the ones who are going to decide on the development any which way. But कितें आसता जेन्ना PDA सारके येता तेन्ना आमी पळयला की आरपोरा आसी. आरपोरा सारको गांव कसो डिस्ट्रॉय जाला तो आमी पळयला. कळंगुटेची परिस्थिती आज कितें जालें तें आमी पळयलां. कळंगुटे आज अशी परिस्थिती आसा की तूं जर 2 वर्सांनी वचत जाल्यार ही ह्या वाटेन गेल्लो काय म्हणून तुका दिसना. हे खंय पावलो काय म्हणून अशी परिस्थिती आसा. हाका पंचायत जितली जबाबदार आसा तितली लोकल MLA आनी PDA जबाबदार आसा. हे लक्षात आमी घेवपाक जाय. कारण हे अर्बनायझेशन when I am talking about, see what they are trying to do is they are trying to show that की इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी जो सिटीनी केला तो हांगा करतले म्हणून दॅट विल बी द थिंग की अरे डेव्हलपमेंट तुमकां नाका काय म्हणून तुका कोणी हाडयला. गोंयकारांक डेव्हलपमेंट दिवपा खातीर भारतीय जनता पार्टीक कोणी हाडयला. गांव डेव्हलप करपाक शकता तूं करपाक शकता. बरे भाशेन गांवांक कितें जाय ते बाबतींत डेव्हलप करपाक शकता. पण when you want to destroy a village, when you want to destroy a village in the form of urbanization with an intent important. As हांगा जो आसा, why only these villages are identified which has some touristic or some other real estate facilities. तू पळय मरे आज रियल इस्टेट बूम पळय ह्या सगळ्या विलेजींनी. रियल इस्टेट बूम मांद्रेन पळय तू आज तू पेडण्याची परिस्थिती पळय. हांव मर्जे गेलो त्या दिसा कितल्या दिसांनी एका जाग्यार हांव गेल्लो 4 वर्सांनी
अरे रस्तोच मेळना. It is in CRZ, there are 4 or 5 bungalows in CRZ. तर वरचा खर्च वाड्याचें नाव याद जायना म्हाका. There used to be some club there. अरे ते 6-7 बंगले आयल्या within 200 meters of high tide line. How it has come? I know small 2 places ल्हान आशिल्ले थंय. आज तो रस्तो ना, थंय बंगले आयल्या. That means somebody has bent the rules. पंचायत आसतली responsible, ताका local MLA आसतलो responsible, ताका authorities responsible आसतली, CRZ will be responsible. I met some Munkars of a village in Mandre. Thai there is a hotel which is connected, hotel owners connected to the government म्हणतात ते. त्या स्वता येता लोकांक मुणकार ते 6-7 घरां आसा तांकां स्वता येता अक्षरशः when there is a demolition order pending against that. So imagine when urbanization happens and these are included in PDA. So as soon as PDA when you are including coastal villages in PDA or municipal corporations or part of making them PDA, there is change of building rules. Building rule change जाता, applicable rule change जाता, FAR change जाता, तुझो setback rule change जाता. So that means you are trying to give benefit to whom? गोंयकार साधे घर बांदपाक रडटात मरे. एक साधे म्युटेशन करतल्यार 6 महिने पेंडिंग आसा. रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान ते 19 डिसेंबराक केन्ना तरी खंय तरी हे फेस्टिवल केलें जानेवारी, म्हाका याद जायना डेट एक्झॅक्टली, सेइंग दॅट म्युटेशन हे म्हणून सेलिब्रेशन. अरे ज्या जाग्यार एनओसी थंय म्युटेशन जायना. सो व्हॉट इज रॉंग विथ दिस गव्हर्नमेंट? You are promising something which you can't deliver, and then you want to make villages urbanized. For what and whose benefit? Of course, for the benefit of real estate, because प्रत्येक मंत्री जो आसा आमदार आसा is a real estate agent today. Absolutely a real estate agent. So jenna head of the state only is known with a particular name, what do I say about the others? That is the biggest question. So urbanization of villages is also going to destroy devolution of power. Gram Sabha घर्षित म्हणून आज कचरान काडटा सरकार, तेंका Gram Sabha power ना. Why not bring amendment to the Panchayat Raj Act to give necessary powers to Gram Sabhas? कित्याक जायना? Gram Sabha as courts have held time and again that Gram Sabha resolutions are not binding. They can be particularly for development purposes. But why not give that power to Gram Sabha? कसलो भंय दिसता सरकाराक? Gram Sabha power दिवपाक. So these are the issues which this government has to bring in to amend the laws, not amend the laws in such a way that it causes urbanization of villages. Where village, तशें ताणें म्हणल्यार सांगोड हे ते पर्टिक्युलर विलेजीत ते कनेक्टेड आसा. आमी जागोर म्हणल्यार शिवले आनी सांगोड म्हणल्यार ते कितें म्हणटा आनी बोनेरा म्हणल्यार सांतिस्तेव कितें म्हणटा आनी फार्मा म्हणल्यार कोलमाची कित्याक म्हणटा? बिकॉज वी नो इट इज कनेक्टेड टू दिस शिगमो काणकोण. लोक घराघरांनी वचून एकमेकांचे जेवतात. दिस अ ट्रेडिशन ऑफ विलेजेस. इमॅजिन थंय 4 घरांमध्ये 10 घरां भायली आनी ताका खबरूच ना शिगमो कित्याक तो. आनी यू गो एंटर इज हांव येता म्हणजे तो कित्याक काम करता तुज्या भायला? That is the culture of Goa which is getting destroyed because he doesn't know the culture of that village. The villagers know the culture of that village and that is what has to be preserved today. आज देवळान जेन्ना कौलांक लोक वता, इमॅजिन कर तूं गांवांना देवळाचे जागे आसा ना, कौलांक शिरगांवाचे आसूं किंवा बाकीचे आसूं, तुजी पालखी आसूं, तुजो धालो आसूं, these are connected to villages. ताका जर तुज्या घरा वचून पालखी उबी रावत जाल्यार तो म्हणटलो हांवें कित्याक काय म्हणटलो? मैं क्यों करना है? हांव हिंदीन उलयता तसलीच परिस्थिती जातली. ये क्या है? हाजे आन्सर दितलो कोण? चीफ मिनिस्टर, रेव्हेन्यू मिनिस्टर, टीसीपी मिनिस्टर कोण दितलो? This is what is sought to be destroyed by this government systematically. कानान घालता तुमच्या मुणकार ऍप्लिकेशन. अरे 10 वर्सां जाली तुवें सांगिल्लें तुझे पयलींचे स्टेटमेंट काढून पळय. There are statements which are 5-year-old, 8-year-old which say that आम्ही 6 महिन्यांनी सगळी मुणकार ऍप्लिकेशनां डिस्पोज करतले म्हणून, सगळी टेनन्सी ऍप्लिकेशनां डिस्पोज करतले. मामलेदारान लायला कामाक तुवें एक दीस BLO म्हणून आनी एक दीस कितें म्हणून आसता जाग्यार. आय एम हँडलिंग ऑन मॅटर. लास्ट 2 years मामलेदार इज नॉट ऑन सीट ओनली. हांव भायर सरता मामलेदार ना. 2 वर्सां जाली. So where is that Mamladar? Not that he has gone home and eating food at home. He has been asked to do other duties. So how will he dispose of? So this is all very. I don't want to use the word connected to bull, but it is word which is connected to bull, and that is the word, the derogatory word which is applicable to this government of bull, whatever for Goans. That is what they are doing. DOP याचे नोटिफिकेशन काढलं ते 26 मे कळलं आणि त्यांनी लेटर धाडला पंचायतीन. विथिन 30 days तुम्ही कमेंट करा म्हणून सांगा. सजेशन बी काय विचारू म्हणजे ऑलरेडी प्रिपेअर्ड आहे सरकार. बाबाचो फात सरकार, दिस इज द वर्ड. आज सरकारान गोंय आपलो बापाचो फात समजलो. when I use this word बापाचो फात, this is what it is. I used it earlier and I am saying it again. आज सरकार
गोंयकारांक आणि गोंय आपल्या बापायचो फात समजता आणि गोंय आपले बेस्ट समजता. दे आर सेलिंग गोवा इन नॉट इवन होलसेल, म्हणजे एका एक फ्री दिता ते आज भायल्या गोंयकार भायल्या लोकांक, आणि ही परिस्थिती करून दवरल्या. आणि दिस इज वॉट दे नीड टू अंडरस्टँड की हे चलपाक आमी दिवचे ना. काँग्रेस पक्षान जी त्या मशाल पेटयल्या, तो उजो आमकां हातान धरिल्लो, त्या अग्नीक साक्षी दवरून सांगता की आमी त्या दिसा ठरयलें की गोंयकारांचे जे ज्वलंत विशय आसा ते आमी घेतले म्हणून, फुडें वतले म्हणून, एकवटायन फुडें वतले म्हणून. आणि वी आर डुईंग इट, वी आर स्टार्टेड दिस इज जस्ट द बिगिनिंग. यू सी वॉट इज कमिंग अप फॉर दिस भारतीय जनता पार्टीज करप्ट गव्हर्नमेंट. हे जे चलना पळय, जे विशय चल्ले गोंय, आज गोंय डिस्ट्रॉय करपाचो जो आज हेतू घेवन ते फुडें चल्ल्या, वी वील नॉट लेट इट हॅपन. 26 मेयाक तर इश्यू केलेले, इतले लेट जावन दिसता तुमकां अरे इश्यू. कोणाकूच खबर ना. इट इज लकी दॅट वी गॉट टू नो अबाउट इट. ते कोणी बऱ्या मनशान धाडून दिले आमकां की अशें अशें जाल्यार पंचायतीक ला म्हणून. सो पंचायतीकूय घुटलायल्या काय कितें? कारण दॅट इज वॉट दे डू. सगळ्यो पंचायती जिखल्यो तर आपले म्हणटा, तांकां घालून पट्ट्या घालता. चॉयस नसता कारण नाल्यार कामां करना. सरपंचीस ऑफ गोवा हू डोंट लायक देम ऑल्सो हॅव टू गो ऑन देअर स्टेजीस एंड ते पट्टे घालून घेता. कित्याक? कारण लाचारी ती. कारण लाचार तांकां गोंयकारांक लाचार करून दवरले तांणी. हाव? बाय टेलिंग देम तू दिना येवचो ना तर तुज्या गांवांत डेव्हलपमेंटाक आमी पयशे दिवचे ना, एमएलए त्रास करतलो म्हणून. सो तांकां दिसता की ही गोरवां म्हणून आमी बांदली, आतां तांकां काय करचें ना म्हणून. दिस इज वॉट इट इज. वाय हॅव दिस पंचायत नॉट डिस्क्लोज दिस ऑर पुट दिस ऑन द नोटीस बोर्ड? तुमचे कोणत्या पंचायतीन फूल गोवान म्हणून कळ्ळें मरे आमकां. आतां आपूण आमकां कळ्ळें जेन्ना वन पंचायत पूट दिसा. वी गॉट टू नो वेन वन पंचायत पूट दिसा. पंचायती आसा, पंचायतीचे सरपंच आज कशें सांगता तुका जे सांगलें हांवें, दे हॅव बीन मेड लाचार. तूं आतां म्हाका दिसता बाकीचे सगळे हांगा वेगवेगळ्या बुथाचे आमचे प्रेसिडेंट आसा, तांची परिस्थिती तांकां कळटा की जे पंच मेंबर आसा हळू दबक्या आवाजान सांगता की कितें करूं काय म्हणून. पण आमकां चॉयस ना म्हणून ही परिस्थिती आसा. वेळ येतलो आनी 2-3 म्हयन्यांनी सगळें बदलतलें. क्वेश्चन रिमेन्स इज वाय टेक गोवास फॉर ग्रांटेड? वाय टेक पीपल फॉर ग्रांटेड? वाय टेक विलेजीस फॉर ग्रांटेड? वाय टेक बहुजन समाज फॉर ग्रांटेड? कारण हे सगळे गांव जे आसा, दीज आर द गांव, ह्या गांवांनी जे लोक आसा ते बहुजन समाजाचे लोक आसा. हांचे डिस्ट्रॉय जे चल्ला, डिस्ट्रक्शन जे चल्ला, त्याच्या समोर सिंपल एक्झाम्पल ऑफ ऑल दीज विलेजीस विच आय गिवन वेर इट हॅज गॉन टू अ स्टेज इरिपेरेबल डॅमेज जाल्ली आसा. आनी आतां तांचो दोळो पेडण्याच्या टोकार आसा. कलंगूट सोंपले, अंजुना वागातोर सोंपोवपाच्या वाटेर आसा. आनी आतां फुडें गेला. आतां मोर्जे, केरी, मांद्रे, आशवें ह्या जाग्यांचेर लक्ष आसा. थंयचे दोंगर, थंय आनी आमी एक त्या दिसा सिटी पळयली, पण म्हाका अशें दिसलें की एक खंय आयल्या काय म्हणून. वयल्यान ड्रोन शूट पळयलो हांवें ऑफ वन डेव्हलपमेंट विच इज बीन डन ऑन द प्लॅटो. आरे तूं म्हणटलो कितें काय म्हणून गोंय काय म्हणून. अशी परिस्थिती आसा तूं आनी म्हाका कितें. दीज आर मेंट फॉर 80 crore 90 crore भायर असले लोकांची परिस्थिती. वॉट आर दे डुईंग? अमित पूर्ण एपिसोडा फाटल्यान तुका फक्त लँड माफिया हितून दिसता काय फुडें आतां माफिया इज सरकार. 40 लँड माफिया एंड दे आर इन कोल्युशन. 40चे 50 आमदार जावपाचे ते जागे तयार करता. ते आतां हांव नको तुका सांगपाक 40चे 50 जावपा म्हणजे ते पळय 40चे 50 करतलो जाल्यार फुडलो सरकार तांकां येवचें पडटलें. म्हाका खात्री आसा आनी हांव हे गोंयकारांक साक्षी धरून खात्री आसा म्हाका की सरकार हो बदलतलो. आमी सदांच म्हणटले भारतीय जनता पार्टी घडोवपाक जाय ना. आमकां भारतीय जनता पार्टी घडोवपाचें ना. आमकां आमचो सरकार घडोवन हाडपाक जाय. आनी सरकार घडोवन हाडटलो लोक, गोंयकार. भारतीय जनता पार्टी आपल्या आपण हरतली, आपल्या कर्मांनी हरतली. कारण पापाचे जे घडे आसता आनी रावणाचो जो नाश आसता तो जाताच. कितलोय जर तुम्ही दिसता आसत की हे अशेंच चलतले, वी विल गेट अवे फ्रॉम द स्टुपिडिटी दॅट वी आर ट्रायंग टू पुट फॉरवर्ड अँड थिंकिंग दॅट गोवन्स आर स्टुपिड. नो, गोवन्स आर नॉट स्टुपिड. गोवन्स आर सायलंट. गोवन्स सोशीक आसात. पूण गोंय सोंसता म्हणून तुमकां ते माफ करतले हें चिंतू नाका. वारें बदलला, वारें बदलपाचें आसा. डिसेंबर मेरेन तुमकां तें कळटलें आनी तें कळपाक लागलां म्हणून हळू तुम्ही आतां जें चालू केलां पळय पॉलिटिकल जगलिंग, ती पॉलिटिकल जगलरी चालू केल्या ऑफ डिवायडिंग सर्टन थिंग्स. We will not let that happen also, even if the party has to have their egos kept aside, which doesn't exist in Congress party about the egos. आमचे प्रेसिडेंटान सरळ सकट सांगला की गोंयान बरें कितें आसतलें ते आमी करतले, ते आमी गोंयकारांक दितले आनी ताचे खातीर एक पावल आमकां फाटीं घेवचें पडलें किंवा 2 पावल आमकां फुडें येवन कोणा कडेन वचचें पडलें ते आमी करतले म्हणून. We will not let that happen. अमित तुम्ही सांगला अपील केला की प्रत्येकान पंचायतीन वयचें म्हणून ह्या गांवांतल्या लोकांक आणि पंचायतीन सरपंचांक जाग विचारता. काँग्रेस कशा पद्दतीन हांगा सपोर्ट करता? काँग्रेस सपोर्ट करतले. बुथाचे आमचे जे ब्लॉकाचे जे लोक आसा प्रत्येक जाण आसतले तांचे बरोबर.
आणि ऑलरेडी आम्ही ऍक्टिव्हेट हें केला. हे सकाळी आमकां जेन्ना कळ्ळें उपरांत म्हाका दिसता एक ब्लॉक प्रेसिडेंट म्हणून तुवें सांगचें तांकां कशें करचें. पळय आतां ह्यो ज्यो तेंच्यांनी 56 विलेजीस तेंच्यांनी प्रयत्न केल्लो आसा अर्बनायझेशनान घालपाक आनी आमचे तेंच्यांनी कमेंट मागलेले आसा. तेचेर एक जाणून येता की बीजेपी हो जो सरकार आसा हो गोंयकार आनी गोंयकाराच्या हितान कंप्लिटली ना. आनी एज अ सालिगांवचो ब्लॉक प्रेसिडेंट म्हाका दिसून येता आमचो जो आमदार आसा तेका चडसो सगळे जाण लाडको आमदार म्हणटा सीएमाचो, सारको सीएमाक क्लोज. पूण हे नोटिफिकेशन पळयत जाल्यार आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 6 विलेजी येता, भितरल्यो तेंच्यांनी 5 विलेजी अर्बनायझेशनान घातलेल्यो आसा. सो म्हाका दिसता खंय तरी तांकां ह्या जाग्यांचेर एफआयआर सगळे प्रत्येकाक वाडोवन कंप्लीट आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा ती नश्ट करपाची आसा. आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी पळयत जाल्यार तुमी तेजो पूर्ण समज जिओग्राफिकल पळयत जाल्यार थंयसर बीचीस, मागीर आमचे चर्चीस, टेम्पल्स अशे वेगवेगळे सारकी फोर्ट्स हेतून बरी नॅचरल ब्युटीन सारकी आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी भरलेली आहा. पूण हे समज नोटिफिकेशन समज जालें आनी अर्बनायझेशन जायत जाल्यार जे गोंय जे पयलींचे आसा जशें आमच्या अमित बाबान सांगलेले आसा ते कंप्लीट आमची कॉन्स्टिट्युएन्सीन उरपाचे ना. हांव तुमकां एक उदाहरण दिवपाक सोदता. आतां आमी उलयतात की आमचे जे गोंयकार जे आसा फाल्यां घर बांदतले जाल्यार तांकां जागे मेळचे ना. आतां जे आमचे पयलींचे बारीक जे गोंयचे बिल्डर्स आसले, जे कॉन्ट्रॅक्टर्स आसले किंवा बिल्डर्स आसले गोंयकार, तेंची सुद्धा एक कॅपॅसिटी ना की ते खंयसर जागे घेवन थंय बिल्डिंग्यो बांदतले. प्रत्येक तुम्ही बिल्डर पळयात हो सगळो गोंयच्या भायलोच आसा. आमच्या नेरूल गांवांत एक तुमकां एक एग्जांपल एक सांगचें दिसता. आमचो एकटो गोंयकार बिल्डर, तेजें नांव गोन्साल्वीस म्हणून, तेणेन जेन्ना चर्चीच्या फुडल्यान जागो घेतलो आनी जेन्ना बांदपाक सोदले तेणेन आमकां सगळ्यांक म्हणजे कॉन्फिडन्सान घेवन तेणेन सांगलें लोकांक की आपूण ह्या चर्चीच्या वयर वचपाक शकना. सो इवन आपल्या कडेन परमिशन तेंच्या जे काम करता तेंच्यांनी घेतलेले, तेणी सांगलें आपल्याक नाका. सो अशे विचारधारा करपाचे हे जे भायले बिल्डर आसा हे केन्नाच करचे ना. हे फक्त आपलो जो फायदो आसा एफआयआर वाडून मेळटा वाडून घेतले. चर्ची आसा, टेम्पल आसा तेच्या वयर वचूंक सोदतले. सो जी आमची जी ब्युटी आसा गांवांतली ती खंय तरी हे सगळे नश्ट करून उडयतले. सो हे खंय तरी स्क्रॅप जावपाक जाय. आनी आमचे मेन म्हटल्यार आमचे पंचायती जेंकां आमी निवडून हाडलेले आसा 5 मेंबरान, तेंच्यांनी प्रत्येकान हे ऑब्जेक्शन घालपाक जाय आनी सांगपाक जाय आमकां अर्बनायझेशन नाका. आमची जे गांव आसा आमी राखूंक सोदता. आनी खंय तरी म्हाका दिसता तेंचो भितरसून तेंच्यांनी आपल्या काळजाक विचारपाक जाय आनी खंय तरी भायर सरपाक जाय. हे बीजेपीचे जे पट्टे घालून फक्त ते स्टेजीर नाचपाक जायना. तेंच्यांनी लोकांनी निवडून हाडलेले आसा आनी गोंयकार सांबाळटले जाल्यार ह्या 5 मेंबरांनी पयली ह्या बीजेपी कडसून भायर येवन हांगा ऑब्जेक्शन रेज करपाक जाय. हे आमकां नाका म्हणून. तुवें आनी एक एकच सांगता युरी बाबान ते आमकां संबोधन करता आसतना एक गजाल सांगिल्ली आनी ती म्हणजे की गोंयांत जे मांड आसा, पसरे आसा, जे धोरणे आसात, जे तिस्कां आसात त्या जाग्यांचेर आमचे लोक वतले आनी लोकां कडेन खबरी करतले. म्हाका दिसता एल्टन बाबान ते ऑलरेडी केलां. आदी सांकवार बसताले आनी म्हाका अजुनूय आतां आमी वेळचे सांकवार करत त्या वेळार ज्यो गजाली कळटाल्यो आनी घडटाल्यो त्यो गजालींतल्यान डेव्हलपमेंट जातालो. कारण कितें लोकांक जाय कितें नाका तें कळटालें. आय थिंक दॅट इज अ व्हेरी गुड थिंग वीच आर बोथ एमएलएज इन्क्लुडिंग नाव कार्लोस बाबा इज ऑल्सो जॉयंट इन दॅट. हे सगळे आनी आमचे जे उमेदवार जो फुडें संभेव आसा किंवा तांकां इच्छूक आसा जे ब्लॉक आसा कोणीय आसूं दे वील हॅव टू अंडरस्टँड द नीड्स ऑफ पीपल अँड आय थिंक दॅट इज वॉट काँग्रेस पक्ष इज गोइंग टू डू. की लोकां कडेन वचून लोकांचे प्रॉब्लेम तांच्या तोंडांतल्यान समजून घेवप आनी तातूंतल्यानूच ही गजाल एक्चुअली कळ्ळा. ही गजाल म्हाका कारण म्हणल्यार आमच्याच गांवचो कोणी म्हाका सांगलें अशें जालां आज सकाळी. तेन्ना इमिजिएटली हो विशय घेतलो कारण गोंयकारांक कळप बरें की हें अशें घडलां म्हणून आनी हें बंद जावपाक जाय. कारण दिस इज बेसिकली वूड हॅव बीन डन स्लायली आनी जालें म्हणटालें अशें नोटिफिकेशन. सो अमित बाबा आता हे तुमचे की गार्बेज टॅक्स, हाऊस टॅक्स हे सुद्धा इनक्रीज जातले. 100% जातले, सगळे जातले. पळय कशें आसा आज पणजे म्युनिसिपालिटी म्हणून आज कॉर्पोरेशन ऑफ सिटी ऑफ पणजीचे जर तुम्ही विषय घेतलो किंवा जे म्युनिसिपालिटीचे जे आसा ते विषय घेतले जाल्यार आज पणजेक आमी आनी सेकंड विषय स्मार्ट सिटी. आज स्मार्ट सिटीचो जो विषय आसा तोय आमी जरी केलो जाल्यार 1400 कोटीचे स्कॅम हे स्मार्ट सिटी अंडर जाल्ले आसा पणजे भितर. सेम थिंग हे अर्बनायझेशन आनी एक वर्ष 2 स्मार्ट सिटी यूज करप तांचे 500 कोटी खर्च करप कांय दिसांना पणजे बुडटा ती बुडटात.
पणजेच्या फुटपाथ अजून रिपेर जाता. पणजेची जी मॅक्सिमम ह्या सगळे एरिया आसा ते सगळ्यो कसिनोक दिल्ले आसा. आज ते सादे ते कॅप्टन ऑफ पणजेची जॅटी ओपन करतले जाल्यार तांणी 2 बसी पुलीस हाडिल्ले. सो उद्घाटन जर करतले जाल्यार जर 2 बसी पुलीस हाडचे पडटा जाल्यार सरकाराक नामोशकी दी. कारण दॅट मीन्स यू आर सेइंग दॅट दिस इज समथिंग गुड. Then why are you worried that people are going to object to it? Why? Because of your nature, how you are doing it. Slyly. Sly म्हणून आसता तूं अशें घुसून करप तसली गजाली. This nobody want. They didn't want people to know this. And I think now time has come that we become voices of people of Delaware. Thank you, sir. Thank you.